खुबशे हाऊसवाईफ आसा जी घरांतल्यान भायर वचून काम करूंक सोदता आनी आपल्या फॅमिलीन फायनान्शियली सपोर्ट करूंक सोदता. बट हे सगळ्यां खातीर पॉसिबल नासता बिकॉज घरांतले कांय रिस्पॉन्सिबिलिटीज आसता, भुरग्यांची रिस्पॉन्सिबिलिटीज आसता आनी म्हणून ती शिकलेली आसतना सुद्दां घरांतल्यान भायर वचून काम करूं शकना आनी घरान फक्त आनी फक्त एक हाऊसवाईफ म्हणून ती उरता. तर अशाच बायलां खातीर हांव एक ऑपॉर्च्युनिटी घेवन येयल्लें आसा, ती आसा वर्क फ्रॉम होम. तर नमस्कार, माझे नाव संचिता आसा आणि संचिता विंचुलकर चॅनलाचेर तुमच्या सगळ्यांचो मनापासून स्वागत आसा. तर हे वर्क फ्रॉम होम कितें आनी कशें हे जाणून घेवया. तेच्या पयलीं म्हाज्या चॅनलाचेर न्यू आसा जाल्यार चॅनलाक सबस्क्रायब करून घ्या आनी बेल आयकन प्रेस करून नोटिफिकेशन ऑल करून घ्या, जेणे करून तुमचे सगळे व्हिडिओचे नोटिफिकेशन तुमकां तुमच्या मोबायलाचेर येत रावतलें. सो विदाउट डिले व्हिडिओक स्टार्ट करूया आणि जाणून घेऊया हे वर्क फ्रॉम होम कितें आसा. फ्रेंड, वर्क फ्रॉम होम म्हटलें का अशें खूब तरेचें काम येता तकलेन. कितें कितें काम येता? घरान बसून शिलाई करूं शकता, ब्युटिशन करूं शकता, भुरग्यांक ट्युशन दिवं शकता. बट खरेंच हे कामान तुमकां टायम मॅनेज करून तुमी हे काम करूं शकता? घराची रिस्पॉन्सिबिलिटीज आनी हे कामां तुमी सारकेच टायम दिवं शकता? तर ना. कित्याक शिलाई करता जाल्यार तुमचो सगळो टायम शिलाईक दिवचें पडटा. कोणाचें फंक्शन आसा, कोणाचें लग्न आसा तर तांकां ते टायमार तांकां ते दिवचेच पडटा. जरी तुमी बरी ना, भुरगीं बरी ना, भुरग्यांचे अभ्यास आसा, कितेंय आसूं न्ही, पण तांकां तेंचे ते टायमार तेंचे कपडे तांकां शिवून दिवचेच पडटा. तशेंच सपोज तुमी ट्युशनूय घेता जाल्यार तुमकां खंय फंक्शन आसा, खंय कोणाचें लग्न आसा जाल्यार कित्याकूच तुमकां वचोंक मेळना, तुमकां सुटी घेवपाक मेळना. कारण ती तुमची रिस्पॉन्सिबिलिटीज आसता की भुरगीं ट्युशनाक येता म्हणटकूच तांकां टायमार ट्युशन दिवचें, ती कोणाचे अभ्यास तेंचे अभ्यास घेवचे, तेंचे एग्जामी बी आसता म्हणटकूच तुमी पुरेपूर टायम आपल्या फॅमिलीक दिवं शकना. त्या टायमार आपले लायफ एन्जॉय करूं शकना. चल, अशें खंयचें काम आसा तेका तुमी लायफ आपलें एन्जॉय करूं शकता आनी घरान बसून बरेंशें आपल्या खातीर एक इन्कम जनरेटूय करूं शकता. चला तर उलोवया हेच्या बद्दल. फॉरेवर लिव्हिंग प्रॉडक्ट. फॉरेवर लिव्हिंग प्रॉडक्ट म्हटलें की खूब जाणां हांगा आयकलां बी आसतलें आनी कांय जाणांक कांय खबरूय नासतलें. लिव्हिंग प्रॉडक्ट एक नेटवर्क मार्केटींग आसा. नेटवर्क मार्केटिंगाचें नांव आयकल्या बरोबर सगळीं जाणां म्हणटा नेटवर्क मार्केटींग आमकां करपाचें ना. लोकांच्या दारांनी वचून प्रॉडक्ट विकचे पडटले आनी लोकांक जबरदस्तीन हेतून जॉयन करचें पडटलें. ना माय फ्रेंड्स, सगळेच अशें काम आसना. सगळे थोडे जेन्युनूय आसता आनी तो काळ जे घरांनी वचून प्रॉडक्ट विकपाचो तो काळ आतां गेल्लो. आतां हे डिजिटली लायफ येयला. लोक आतां डिजिटली काम करता आनी आतां ल्हान ल्हान भुरगीं सुद्दां डिजिटल जालेलीं आसा. तर आमचीही बिझनस आमी डिजिटली व्हरूंक शकता आनी फॉरेवर लिव्हिंग प्रॉडक्ट आमी ऑनलायन काम करून यूट्यूबाचेर कॉन्टेंट क्रिएट करून आमी हे काम इजी केल्लें आसा. जाल्यार हे काम कशें इजी आसा आनी बायलां खातीर कितके हे बेनिफीट आसता, स्पेशली हाऊसवायफा खातीर कितके बेनिफीट आसा हे जाणून घेवया. हांवूय एक हाऊसवायफ आसा, म्हाजीय भुरगीं आसा, म्हाजेरूय खूब रिस्पॉन्सिबिलिटीज आसा. भुरग्यांक स्कुलाक ड्रॉप करचें पडटा, स्कुलांसून हाडचें पडटा आनी तरी आसतना हांव सगळें मॅनेज करून हे काम करता. हे व्हिडिओ तुमच्या पर्यंत पावता म्हणटकूच हांव खंय ना खंय हे कामाक टायम दिता. जे टायम आमी मोबायलाचेर रिल्स पळोवन, फेसबुकार, वॉट्सॅपाचेर वेस्ट करता तो टायम आमी ह्या कामान इन्वेस्ट करून एक ते 4 ते 5 मिनटाचे एक व्हिडिओ कॉन्टेंट क्रिएट करूं शकता आनी हे यूट्यूबार अपलोड करूं शकता. हांगा तुमकां यूट्यूब कशें क्रिएट करपाचें, थंबनेल कशें करपाचें, एडिटींग कशें करपाचें हेजे फूल तुमकां ट्रेनींग दिली जातली आनी ते बी फ्री ऑफ कॉस्ट. हांगा आयडी बी स्वताचे आयडी बी तुमी कशें क्रिएट करूं शकता हे बी तुमकां ट्रेनींग दितले. हांगा आयडी क्रिएट करपाक फॉरेवरान जॉयन जावपाक तुमकां कांयच पयशे दिवपाची गरज ना. हे सगळें फ्री ऑफ कॉस्ट आसा. हांगा तुमी आपल्या खातीर एक थोडेशे प्रॉडक्ट परचेज करून तुमी हितून इजिली जॉयन जावं शकता. जशें की तुमी शॅम्पू यूज करता, हेअर ऑयल यूज करता, सोप यूज करता, टूथपेस्ट यूज करता, ते तुमी दुसऱ्या शॉपांसून ना घेता ह्या एकदां एक फॉरेवरांसून घेया आनी फक्त एक आपले बिझनस स्टार्ट करच्या खातीर आनी ते प्रॉडक्ट स्वता खातीर यूज करा. तितून तुमकां एक बेस्ट रिजल्ट मेळटले. प्रॉडक्ट टू मेड इन USA आसा, वर्ल्ड क्लास प्रिमियम प्रॉडक्ट आसा, रिजल्ट ओरिएंटेड प्रॉडक्ट आसा आनी हेजे रिजल्टू बेस्ट आसा आनी हे खूब बेनिफिटूय आसा सगळ्यां खातीर.
सो हे हांव ते प्रॉडक्ट सगळे यूज करता. हे जे प्रॉडक्टाची म्हायती हांवें तुमकां हे म्हाज्या चॅनलाचेर दिल्ली आसा. तुमी तेजेरूय वचोन पळोवंक शकता कसले प्रॉडक्ट आसा, कितें यूज करता ते. आनी हांव घरान बसून जशें इनकम जनरेट करता तशें तुमी बी करूं शकता. हे इजिली काम कोणीय हावजवायफ केन्नाय करूं शकता. सकाळी टायम मेळटा सकाळी करा, दनपारां टायम मेळटा दनपारां करा. तुमकां दिसभर टायम मेळना जाल्यार रातचे तरी अर्दे वर आपल्या खातीर काडूं शकता एक व्हिडिओ शूट करपाक. व्हिडिओ शूट करपाक त्या 4 ते 5 मिनटां लागता. तेज्या नंतर एडिटींग, थंबनेल हे सगळें करपाक एक अर्द वराचेर टायम लागता. सपोज तुमी न्यू आसा, तुमकां कांयच कळना जाल्यार सुद्दां चडांत चड 1 वराचो टायम लागता हितून. आनी हे काम इजिली कोणी करूं शकता. आनी हांगा सगळे तरेचे तुमकां ट्रेनींग प्रोवायड करतली फ्री ऑफ कॉस्ट. हांव हांगा जॉयन जावन 3 ते 4 म्हयने जाले. आनी पयलीं म्हाका यूट्यूबाचेर कशें कॉन्टेंट क्रिएट करपाचें, कशें कितें करपाचें म्हाका कांयच येनासलें. आतां हांव इजिली म्हजें काम करूं शकता आनी खूब कॉन्फिडंटली करूं शकता. हे सगळे बायलां खातीर एक बेस्ट ऑपॉर्च्युनिटी आसा. प्लस हितून हावजवायफ तर काम करूंच शकता, स्टुडंटूय हितून काम करूं शकता आनी वर्कींग पिपलूय हितून काम करता. हांगा डॉक्टर्स, टिचर्स, इंजिनियर्स खूब जाणां हे काम करता आनी आपल्या खातीर बरें घरान बसून एक बेस्ट इनकम जनरेट करता. इतकेंच म्हाका सांगपाचें आसा. आनीक कितें जाणून घेवपाचें आसा जाल्यार म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा. आनी तुमी म्हाजे खुबशे व्हिडिओ हिंदीनूय आसा ते बी तुमी वॉच करूं शकता. ह्या व्हिडिओन इतकेंच. मेळुया नेक्स्ट व्हिडिओन, नेक्स्ट टॉपिकाचेर उलोवया. सो सगळ्यांचे देव बरें करूं आनी म्हाजे व्हिडिओ पळयल्या बद्दल सगळ्यांक मना पासून धन्यवाद. थँक्यू.